मोकाच्यान पोळे हांगा देव आदी फुडेंच तयारी करता ताच्या जेवणाची. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पयलोय थंय ताका खेरीत वाळाशी धाडलो. ताका सांगले हांवें हुकूम दिला कावड्यांक तुका जेवण हाडून. म्हणजे ऑलरेडी ताणें ताचो बंदोबस्त केल्लो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आता तो सांगता एलिशाक, चल उठ एलिशा, उदक संपत आयलें, तूं वच सारेफात गांवांत. तुवें हांवें सांगलां एक विधवेक तुका जेवण दिवन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनी एलिशा वेता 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 जारेफात दारवट्याशी तो पावता. तो पळयता ती बायल कितें करताली, ती चोडव एकठांय करताली. चोडव ती एकठांय करताली. एलिशा तिका म्हणटा, उलो मारता, एका आयदनांत इलें उदक हाडून दी म्हाका पिवपाक. त्या काळार दुकोळ आसलो, उदकाची शॉर्टेज. पूण एलिशा उदक मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. उदक मागलें न्हू. ती बायल वेता, ती आपले वाटेन वेता, ताका उदक हाडून. एलिशा परतून उलो करता आनीक म्हणटा, आनीक जाता जाल्यार उंड्याचो एक कुडको हाड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तिका म्हणटा उदक हाड पयलें, मागीर म्हणटा जाता जाल्यार उंड्याचोय कुडको हाड. तेन्ना ती बायल एलिशाक म्हणटा, तुका सांगता हांव, जिव्या देवाच्या नांवान म्हजे लागीं उंडो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यान पळयात त्या काळार, आदल्या काळार तो लोक जाणा आसलो तोच तो जिवो देव म्हूण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी ती एलिशाक सोदतें सांगता. एलिशा, तुका सांगू कितें? ती म्हणटा, हांव जोडोव एकठांय करताली न्हू, तें म्हजें निमाणें जेवण करूंक म्हाका आनी म्हज्या पुताक. उपरांत कितें तें कांयच खबर ना. तोंडांत म्हज्या फक्त आसा मुठभर पीठ, तेलाच्या आयदनांत इल्लेंशें तेल उरलां. प्रेज द लॉर्ड. आतां तेंच घेता, जेवण करता म्हज्या पुताक, म्हाका, मागीर कितें आमचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनी एलिशा तिका सांगता, कितें सांगता तो? म्हाका पयलें तूं हाडून दी हें उदक आनीक उंडो. म्हाका पयलें तूं हाडून दी, मागीर तुमचें पळयात. कित्याक देव सांगता, तुज्या दोणान तुका पीठ उणें जावचें ना, ना म्हूण तुजें आयदन तें तेलाचें केन्नाच रितें उरचें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. तो म्हणटा, तो हाडून दी आपणाक पयलें. आनी देव म्हणटा, तुज्या पिठाच्या दोणांत तुका केन्नाच पीठ उणें जावचें ना. जितले पावटी तूं हात घालता, मुठभर तें पीठ काडूंक सदांच तें पीठ तुका मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जितले पावटी तें आयदन तूं रोखयता, तेल तेल घालूंक सदांच थंय तें तेल व्हांवतलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कांयच तुका उणें जावचें ना. हो दुकोळाचो काळ आसलो. आनी एलिशा तिका अशें सांगता, कांयच तुका उणें जावचें ना. पूण पयलें कितें म्हणटा, म्हाका हाडून दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्यान आमी जायते पावटी आमी दास्ती काडटा. आमचें कितें जातलें? पयशे उणें जाल्यार कशे पयशे येतले? कशीं आमी वखदां घेतलीं? कशीं आमी भाजी वो कितें घेतलीं? पयशे ना जाल्यार कशें आमी खंय वयतलीं? आमचें कितें जातलें? जायते हुस्के आमी काडटा. हांगा पळोवया. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत थंय या. Aves verso, verse 26.
वाऱ्या वेल्या सुकण्याचेर नदर मारात, ती वंपिनांत, लुईनांत, कोडेय पोरिनांत. ती वंपिनांत, लुईनांत, कोडेय बोरिनांत, तरी तुमचो स्वर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुम्ही तांचे वोन अदीक मोलाची न्हय तर, ते म्हणटा त्या सुकण्या परस तुम्ही अदीक मोलाची न्हय तर, म्हणटा तेच्या सुकण्याचेर तरी नदर मारात न्हू. काय बरी ती सकाळी कितें करतात, उडून उडून एका कांद्याचेर ते दुसऱ्या कांद्याचेर न्हू उडटात आनी कितें करतात, ती गायोना गायतात, ती कोडे बोतात ना न्हू, ती कोडे बोरिना. म्हणटोच आमी कितें खातोले हांव, कितें पियेतोले हांव, कितें न्हेसतोले हांव, अशें म्हणून नुस्तें काडूं नाकात. असल्या सगल्याची वासपूस करता अन्न भावार्थी. तुमकां ह्या सगल्या वस्तूची गरज म्हूण तुमचो स्वर्गीचो बाप तर जाणूच. तुमकां कितें गरज तें तुमच्या स्वर्गीच्या बापाक खबर आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. देवाच्या राजाच्या नेमा प्रमाणे जियोंक, ताकाच मानता ते करूंक जावं दी तुमचो व्हडांतलो व्हड हुस्को. ह्यो सगल्यो वस्तू तो तुमकां दितलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आनी इंग्लिशीन बरें आसा, seek ye first the kingdom and the righteousness, and all these things shall be added unto you. Added. 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1. पूण कितें म्हणटा, पयलें सोद स्वर्गीचें राज, ह्यार सगळें तुका मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आनी आयज काय बरी तुमी मागण्याक आयली न्हू. थोडें दुसरें काम आसलें न्हू. कांय ना जाल्यार टीव्ही चोवपाक जाताली न्हू, वयना ना ना कांय ना जाल्यार शेजारी लागीं दोन खबरो करूंक जाताल्यो वय जाताल्यो न्हू. पूण तुमी म्हणलें ना, हांव पयलीं वेता म्हज्या जेजूक सोदूंक, हांव पयलीं वेता म्हज्या देवाचें उतर आयकूंक, ताच्या मोगान हांव लासतां देखून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. पयलीं सोद, हेर सगळें तुका मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाचे न्हू, आमकां दास्ती आसा, आमी कशीं दीस काडटलीं, कशे म्हयने काडटलीं, कशीं आमी ही वर्सां, आमचें कितें. पूण आमचे परस न्हू, म्हाका दिसता जेजूक आमची काळजी आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. पळोवया मॅथ्यू चॅप्टर 15. 4,000 लोकांक जेवण. तुम्ही वाचता वर्स 32. पूण जेजून आपल्या शिसांक लागीं आपोवन म्हणलें. जेजू आपल्या शिसांक कितें तरी सांगता, तांकां लागीं आपोवन जेजून म्हणलें, ह्या लोकांक पळयोवन चुरचुऱ्यांनी फोडटा काळीज म्हजें. जेजून आपल्या शिसांक लागीं आपोवन म्हणलें, ह्या लोकांक पळयोवन चुरचुऱ्यांनी फोडटा काळीज म्हजें. 3 दीस जाले ती म्हजे बरोबर आसात. जेवूंक खावंक ताचे कडेन कांयच ना. पळय, जेजूक काळजी आसली. थंय लोक आसतलो न्हू बसून, वय वेतालो लोक जेजू फाटल्यान, वय न्हू, उरपोंजी वेताल्यो ताचे फाटल्यान, वय. आनी जेजू तांकां पेकयतालो आनी ती बसतालीं थंय आनी आयकतालीं न्हू तो कितें उलयता, तो कितें सांगता. जेजू सगळें ताका सांगतालो, तांकां पेकयतालो आनी ती रावतालीं जेजू बरोबर. आनी हांगा पळय, 3 दीस जाले ती म्हजे बरोबर आसात. जेवूंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना. कोण म्हणटा? जेजू. कितें म्हणटा तो? आपल्या शिसांक सांगता, ह्या लोकांक पळयोवन चुरचुऱ्यांनी फोडटा म्हजे काळीज. ते 3 दीस जाले ती हांगा आसात आनी जेवंक ताचे लागीं कांयच ना.
उपाशी तांकां धाडूंक म्हाका खुशी ना. कितें म्हणटा? म्हाका खुशी ना म्हणटा तांकां उपाशी धाडूंक. वेताना वाटेर ती पडूंक आसात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वाटेर ती पडूंक आसात. तांकां उपाशी धाडूंक म्हाका खुशी ना जेजू म्हणटा. जाल्यार ताका आमची काळजी आसा. वाटेर ही जिवितांतली वाट आमी चलतात. जिविताची यात्रेकार आमी. द जर्नी ऑफ लायफ. जेजूक आमची काळजी आसा. जिविताची वाटेर आमी पडची न्हय म्हूण तो आमकां उपाशी दवरिना. आमकां फुडें मेळटा. 4,000 लोकांक जेवण जेजून दिलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक देवाक आमची काळजी आसा. तो जिवो देव तो पळयता. तो सगळें जाण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. एलिजाची खबर आमी करतले. फुडें या. एलिशा विधवेच्या पुताक जिवंत करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एके विधवेचो पूत मेलो. तेन्ना एलिशान ताका आपल्या हातांनी आपल्या वयल्या कुडांत व्हेलो. आपले भाशेर ताका न्हिदायलो. 3 फावटी ताचेर आड पडलो आनी आपल्या देवाक ताणें मागणें केलें. देवाक ताणें मागणें केलें. 3 फावटी तो भुरग्याचेर आडवो पडलो. सर्वेस्पराक उडगाल्लो. सर्वेस्पराक. मोशा देवा, ह्या भुरग्याचो जीव नव्यान ताचे भितर येसो कर म्हूण हांव प्रार्थून मागतां. तो भुरगो मेल्लो. तो भुरगो मेल्लो. आनी एलिशा देवा लागीं मागता ताका परत जिवंत करूंक. सर्वेस्परान एलिजाचे मागणें आयकलें. भुरग्याचो जीव नव्यान ताचे भितर आयलो आनी तो परत जिवो जालो. एलिजान भुरग्याक वयल्या कुडांत तावन सकला हाडलो आनी ताचे आवय कडेन दिलो. एलिजान म्हणलें, पळय, तुजो पूत जिवो आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एलिजान भुरग्याक काडलो आनी ताची आवय कडेन दिलो. तिका सांगलें, पळय, तुजो पूत जिवो आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांवें सुरवातेकूच वाचलोलें न्हय. जेन्ना जेजू करतालो ती विस्मितां, त्यो मिलाग्री, त्यो पळोवन लोक कितें म्हणटालो, हो कोण काय? न्हू, हो एलिशा काय? एलिजान ह्या भुरग्याक मेदल्यांतलो जिवंत केलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी तो भुरगो मेल्लो ताका काडून ह्या आवयच्या आदीन दिलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आतां पळोवया जेजूनय अशेंच कितें केलें. प्रेज द लॉर्ड. नाइनाचे विधवेच्या पुताक जेजू जिवंत करता. अशें घडलें. एके विधवेचो एकलोच पूत तो मेलो. साबार लोक थंय आसलो. ताका व्हरताले व्हरूंक. ताची आवय थंय आसली आनी ती रडटाली. ती रडटाली कित्याक तिचो घोव मेल्लो. आतां एकलोच आसलो. एकूच तिचो बोरवासो. ओन्ली वन रिजन टू लिव.
कोडे जायती आपल्या पुताविषयी चिंतना स्वप्नां ती स्वप्न येताली. आता तोच पूत मेलो. ते सगळे आयिल्ले ते पुताक व्हरताले, ते पुरूंक व्हरताले. ते व्हरताले पुरूंक तिची सगळी स्वप्नां. तिचो एकूच बोरवोसो आसलो थंय. आनी ती रडटाली. कोणें तिका पळयली? जेसून. आनी तिका म्हणलें, रडू नाका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनी आयज तूं कित्याय पासत रडटा जाल्यार जेजू तुका म्हणटा, तूं रडू नाका, कित्याक हांव हांगा आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. जेजू थंय पावलो आनी जेजून चुरचुरे केले तिचे आनी तिका म्हणलें, रडू नाका, रडू नाका. तिर्देक हात लायलो, ते थांबले. आनी जेजून तरणाट्याक म्हणलें, तरणाट्या, उठ. आनी तो उठलो. आनी पळय, मेल्लो तो बसलो आनी उलोवंक लागलो. आनी जेजून ताका ताचे आवयचेर आदीन केलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मोगाचेनो, देव आमकां पळयता, कित्याक तो जिवो देव. तो जाणा आमची केन्ना दुखां व्हांवतात. तो जाणा आमी कसल्या बाराकाल चेपून आसात. तो जाणा आमी कसली पिडा सोंसताव. तो जाणा आमच्या दर एकल्याच्या कुटुंबान कितें कितें घडटा. तो जाणा खंय खंय संबंद तुटल्यात. खंय खंय निराशीपण भितर सरला. खंय खंय शांती इबाड जाल्या. कित्याक तो जिवो देव. आनी हो जिवो देव तुका पळयता. हो जिवो देव तुका बरो वळखता. आनी हो जिवो देव तुजो मोग करता. कित्याक तो म्हणटा, तूं ओमळीक, यू प्रेशियस एंड आय लव यू. तूं ओमळीक, यू आर प्रेशियस. हांव तुजो मोग करता. तो भुरगो उठलो, बसलो, उलोवंक लागलो. जेजून ताका ताचे आवयचेर आदीन केलो. सगळीं तोटाकली, देवाची तुस्त करून म्हणटाली, एक व्हड प्रवादी आमचे मदीं उपसला. देव आपले पोरचेक भेट दिवंक आयला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देव आपले पोरचेक भेट दिवंक आयल्या. देव तुका भेटता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देव तुका भेटता. तोच तो मोगाचो देव. कश्टवतल्यांचेर ताची नदर बसल्या. अपमान सोंसतल्याचेर ताची नदर बसल्या. पिडेन कश्टवतल्याचेर ताची नदर बसल्या. त्रासान कश्टान चेपतल्याचेर ताची नदर बसल्या. आनी तो आयला बरेपण करूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. तो एकलोच जिवो देव. एलिजाची खबर आमी करतल्या पळोवया फुडें. एलिजा जिव्या देवाक बसतालो. पळोवया कार्मेल दोंगराचेर कितें घडलें. घोडे जायते पावटी आयकलां. कार्मेल दोंगराचेर 450 प्रवादी बालाचे आनी एलिशा. थंय साबार लोक आसले.
तेन्ना एलिशान लोकांकडे उलोवन म्हणलें, तुमी कितलो तेंप पर्यान 2 ओड्याचेर पांय दवरून भोंवतल्यात. कितें म्हणलें? कितलो तेंप तुमी 2 ओड्याचेर पांय दवरून भोंवतल्यात. 2 ओड्यांचेर पांय दवरून भोंवूंक जाता? चलूंक जाता? उबे रावंक जाता? ना न्हू. ती ओडी आपुणूच कितें जातात? ते हालतात, हालतात, हालतात. पूण एलिशाक एक क्वेशन घालता थंय आसतल्या लोकांकडे. सगलो लोक ओगी रावता. मागीर एलिशा म्हणटा, ओके, बाल तुमचो देव जाल्यार तुमी बालाचो पाटलाव करात. पूण सर्वेस्पर तुमचो देव जाल्यार सर्वेस्पराचो तुमी पाटलाव करात. तुमी अशें करुया, 2 पाडे घेवया. तुमी चूज करा खंयचो पाडो तुमकां जाय तो तुमी चूज करा. जोडो मांडात, तो पाडो कातरात. पूण उजो मात लाय नाकात. आनी मागीर ताणें सांगलें, हांवूय तशेंच करतलो. आनी जो देव उजो धाडून जबाब दिता तोच खरो देव. एग्री जालें. ओके, हेणी कॉमेस केलें आनीक जोडो मांडलो आनीक तो पाडू कातरलो. आनीक मागीर उलो मारतात कोणाक? तांच्या देवाक. कोण तांचो देव? बाल. आनी ते म्हणटा, बाल आमकां जबाब दी, बाल आमकां जबाब दी. आमकां जबाब दी कित्याक म्हणटाले ते आसले जायते जाण आसले ते म्हणटाले आमकां जबाब दी, बाला आमकां जबाब दी. सकाळी स्टार्ट केल्ले नाचताले थंय ते. नाचताले आनी बोब मारताले. 4:30ची म्हळ्यार कितलो आवाज जाल्लो आसतलो न्हू मोठो तांचो. सकाळ जाली, मागीर दनपार जाली. आतां एलिशा पळयता आनी तांच्यो केल्यो मस्कऱ्यो. रे तो देव रे तुमचो बिजी आसतलो, ना जाल्यार चिंतनांनी बुडला आसतलो, ना जाल्यार खंय तरी पॉयंट करूंक गेला आसतलो. ओ घोडये तो न्हिदला जाल्यार व्हडल्यान बोब मारत आनी ताका उठायात. आनी हे कितें करतात? बाले घेतात, तोरवारी घेतात, आपणाकूच ते तोपतात, मारतात. उलो करतात तांच्या देवाक. पूण कांयच. आतां कोणाचो टर्न? आतां एलिशा. तेन्ना एलिशान सगळे पोरशेक म्हणलें, सगळे तुमी म्हजेशी लागीं सरात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पयलें कितें केलें? सगळीं लागीं सरात. पयस गेल्यान जाल्यार लागीं सरात. देवाक विसरोन तुमी पयस पयस पावल्यान जाल्यार लागीं सरात. आतां तरी तुमी देवासोरी लागीं सरात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आनी सगलो लोक ताचे बोगलेक गेलो. मोडलोली ती सर्वेस्पराची वेदी ताणें सारकी केली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोडलोली ती वेदी ताणें सारकी केली. तो ऑल्टर तो मोडलोलो, तो 12 फातर घेता आनी तो सारको करता. ती वेदी तो सारको करता. कित्याक तरी तो सारको करता. ही इज बिल्डिंग द ऑल्टर अगेन. मागण्याची बेपर्वा केली. देवाक सांडलो, ताची वेदी सांडली, पयस पयस पावली. पूण आतां तरी लागीं सरात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. ही वेदी तो सारकी करता. उपरांत तो कोणाक उलो मारता? सर्वेस्परा देवाक तो उलो मारता. पळय, सर्वेस्पराच्या नांवाक ताणें एक वेदी बांदली. मागीर उपरांत आसा तो उदक घालता. वर्स 37 वाचता. तो उलो मारता, म्हाका जाप दी सर्वेस्परा, म्हाका जाप दी. तो म्हाका कित्याक म्हणटा? तो एकलोच आसलो, एकलोच तो सर्वेस्पराचो प्रवादी एकलोच तो उरलोलो. तेच खातीर तो म्हणटा, सर्वेस्परा म्हाका जाप दी,
सर्वेस्परा म्हाका जाप दी. तूं सर्वेस्परास देव म्हूण आनी ताची काळजां जिखून घेता तो तूंच म्हूण ही पोरसां वळखूंक पावूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तूं जिवो देव म्हूण आनी ह्या लोकांची काळजां जिखून घेता तो तूंच देव म्हूण हो लोक वळखूंक पावूं. आमी आमची मागणी सबार मागणी उबारतात. देव आमची मागणी आयकता. कित्याक आयकना? तो आयकता. पूण पयले म्हणटा लागीं सोरात. तुमी पयस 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 पावल्यात. मातशे लागीं सोरात. तुमी लागीं सरल्यारूच तुमी अणभवतलो म्हजो मोग, म्हजी पदवी. मातशे लागीं सोरात. ती वेदी ताणें बांदलोली, मोडलोले ते सारके केले. तुमचे संबंद मोडल्यात ते पयलीं सारके करात. चवकशी करात. कसले ते संबंद मोडल्यात वा तुमी मोडूंक दिल्यात. चवकशी करात. संबंद मोडल्यात परतून बांदून हाडात. लागीं सोरात. आनी एलिशा मागणें करतालो, म्हाका जाप दी सर्वेस्परा, म्हाका जाप दी. तूं सर्वेस्परा देव म्हूण ताची काळजां जिखून घेता तो तूंच म्हूण ही पोरसां वळखूंक पावूं. तेन्ना सर्वेस्पराचो उजो पडलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ताणें उलो मारलो जिव्या देवाक. ते उलो मारताले बालाक, पूण कांयच कळोंक ना. एलिशान उलो मारलो देवाक. सर्वेस्पराच्या नांवान तो उलयलो. आनी आमी जेजूचें नांव घेता. बलिश्ट नांव घेता. उंच व्हरतें तें नांव, पदवेदार तें नांव. खंयचीय ती पिडा जावं जेजूचें नांव अदीक व्हरतें. प्रेज द लॉर्ड. कितेंय तो प्रॉब्लेम जावं जेजूचें नांव अदीक व्हरतें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आनी आयज कितेंय तुजी परिस्थिती जावं जेजूचें नांव अदीक व्हरतें. चोर बलिश्ट तो, चोर पदवेदार तो, जिवो देव तो बरो वळखता तुका. तो बरो जाणा तुजे प्रश्न. तो बरो जाणा तुजी दुकां केन्ना व्हांवतात. तो बरो जाणा तूं कसो आनी कितलो कोंतीन बुडवला तो बरो जाणा. तुजे हुस्के कितें ते, तूं कित्याक दास्ती काडटाय फुडल्या दिसांची. तो म्हणटा हांव आसा हांगा, हांव आसा हांगा, हांव आयलां तुजे स्पासत. मोगाचें न्हू, जायते त्रास, गोश्ट, भार चोडेकल्याचेर आसता. पूण जेन्ना जेजू आपयता तो समाधान करता. जेन्ना तूं रडटा तो म्हणटा रडूं नाका, हांव आयलां न्हू, सगळें तुजें बदलता. तो म्हणटा हुस्के काडी नाका फाल्यांचो दिसाचो. फाल्यां कितें घडटलें, फुडल्या म्हयन्याक कितें घडटलें, फुडल्या वर्सा कितें घडटलें, हुस्के काडी नाका. कित्याक सुरवातेकूच म्हणलोलें जेजू मिलाग्री करतालो, वज्जापां करतालो.
तो विस्मितां करतालो, लोक अजाप जातालो, लोक थोठाकतलो. आणि अशें कितें तो दरेकल्याच्या जिवितांत करता. तो मोगाचो देव ताका काळजी आसा, सगळें पळोवन घेता, तो सगळें सारकें करता. जे मोडल्यात ते संबोन जेजूक सांग. ताचे भायर आनी कोण आसा? कोण आसा आमकां समजून घेतलो? कोण आसा आमची अपुरबाय करतलो? कोण आसा आमच्या प्रश्नांतली आमकां भायर काडटलो? जे भितर आसा तितलें तूं जेजूक सांग. कित्याक तोच तो देव मोगाचो. पळय ताका कसलो हुस्को आसलो. ताणें शिसांक लागीं आपोवन सांगलें, ह्या लोकांक पळोवन चुरचुरी आनी पडटा म्हजें काळीज. तांकां उपाशी धाडूंक म्हाका नाका. तांकां रित्या हातांनी धाडूंक म्हाका नाका. तांकां उपाशी पोटाची भुकेक रावून तशींच आयलोली तशींच रित्या हातांनी धाडूंक म्हाका नाका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जिविताची यात्रा. ताका हुस्को आसलो वाटेर ती पळत. आनी वाटेर आमी पळत म्हूण जेजूक आमचोय हुस्को आसा. गरज तितलेय तो आमकां दिता. आमच्या गरजांक तो पावता. आमच्या आकांतांक तो पावता. सदांच तो आमचे लागींच आसता. असो एलिशान उलो मारलो, म्हाका जबाब दी, म्हाका जाप दी, म्हज्या मागण्यांक जाप दी. आनी तो देव आयकता. तेच भाशेनच्यान आमी मागता सगळ्या काळजांतान, बऱ्या मोनान, बरे प्रमाणीक जिवीत आमी जियोंक वावुरता तेन्ना देव आमची मागणी आयकता. आमकांय तो दरेकल्याक बरेपण फावो करता. खरोच सगळें ताका सांगूंक, खरोच सगळें ताका दिवंक, खरोच ताका दिनवासूंक, ताका वाखाणूंक, ताची मोहिमा गावूंक, ताची तुस्त करूंक, ताची तुस्त करूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया.